मुर्डी खणेपारच्या लोकांनी जनसुनावणीक बांदा खर विरोध करून लेगीत अखेर उदका स्रोत खात्यान जमावबंदीचो आदेश दिवन सर्वेक्षणाक सुरवात केल्या. थळाव्या लोकांनी फोंडेचो आमदार आणि कृषी मंत्री रवी नायक हांची भेट घेतली. बंदारो घाल्यार हुंवार येवपाची शक्यताय आसा, तशेंच ताच्या वेवसायाचेर हावळ येतली अशें थळाव्यांनी सांगले. उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकारा कडेन भासाभास करून ह्या प्रश्नाचो सुटावो करतलो अशें आश्वासन हे वेळार मंत्री नायक हांणी रवी नायक हांणी दिले. ते मोदी जेन्ना दोऱ्यांतलो पावस चड पडटलो आनी तेन्ना उदक हांगाचो उदक हायडी बिली वाडटली आनी गांवान सगळें उदक येतलें. आनी ते म्हणटा आतां डोर आमी वयर करतले, जेन्ना ते डोर वयर करतले म्हणल्यार उदकाची हायट आनी वाडयता आनी दोवराक उदक मारतलें की वयर जितलें आसा पळय तितलें हेजेर तो उदक येता आनी गांवांत आनी पयस उदक वयतलें. कारण हेच्यांनी लोकां गांवच्या लोकांचें कांय चिंतलेलें ना म्हणून आयज आमी तुमचे कडेन कारण कितें आसा हेजेर आमी प्रत्येका लेटरां गेलीं तेंच त्या डिपार्टमेंटान आनी अशें तेंकां सांगलेलें की आमचो खंयतरी विचार तुमी पयस करचो म्हणून. मिनिस्टर मेळ्ळे तुमी एक एक म्हणजे सुभाष मिनिस्टर ते आमी लेटरां गेले तेंकां, आमी सी एमाकूय मेळ्ळेले. सी एमाक आमी पर्सनली मेळून लेटर दिली. सी एमान सी एम म्हणटा लागून फुडल्या 20 वर्सांची तयारी करता. आमकां कितें आसा फुडल्या 20 वर्सां तयारी करपाची गरजूच ना, कारण आयच्यान कांय सोंपलेलें ना. आतां तो 20 वर्स कितें फुडल्या वर्सा आनी फुडलो विचार. 2021 पळय जेन्ना बुट्टी येयली न्हू तेन्ना आमची फूल घरां बुडली, सगळें आमचें वावन गेलें. आमी भुरग्यांक घेवन 2 राती खाजुनी पिशव्यो माथ्यार काडून खाजुनी न्हिदन रावली. बुड्डे कितले आमची घरां ती आसा खूब आसा ती सद्द्या मेजून आमी फूल भरलें. 200-300 घरां आसा. जेन्ना आमी पिशव्यो माथ्यार घालून रातभर 2 राती आमी खाजुनी रावली आनी मागीर आमकां कोणी बाबड्यान आसरो दिलो. एक म्हयनोभर आमी तेंगेर न्हिदली उठली रांदली जेवली खाली आमी तेंगे तेणी बाबड्यान हे तरेची आमची परिस्थिती जाली. आनी हो तर बंदारा जायत फुडें कितें जायत तें आमच्यांनी सांगूंक शकना. आमी त्रास काडटलीं ती काडटली, फाल्यां सकाळीं आमच्या भुरग्या बाळांक पासून त्रास. आतां तिणी सॅक्शन म्हणून लायलां, आमची ह्यो बायलो आतां चौगा एकठांय जावन भुरग्यांक हाडूंक वयता शाळेन. आतां भुरगीं बारीक भुरगीं तेंकां एकल्याक रस्त्यांनी घेवन येवपाची म्हणटकच ती बायलो आमच्यो जमन तेंकां हाडूंक वयता. हें आतां तेंच्यांनी सॅक्शन लायलां, ह्यो आमच्यो चौगी बायलो गेल्यो आनी तेंकां हाडयलें जाल्यार आमी कितें करपाची. सुभाष हांव कितें करता चीफ मिनिस्टर उलयतां आनी तो कितें म्हणटा तो कित्याक तरी कितें केलां तें म्हाका फायदे येयला म्हाका सांगूं. आज आमी हांगा मंत्री रवी नायक ह्याच्या बंगल्या कडेन आसा की जे मुर्डी खांडेवाराची लोक जे काल तेंचे सॅक्शन लायले 144 आनी काम चालू केल्लें आसा तें सांगपा खातीर आयज हांगा ते मंत्र्या फुडें धांव घेवन येयल्ले आसा की आमकां आमचें रक्षण कर, आमकां हो बंदारो नाका अशें म्हणून ते हांगा आयिल्ले आसा. आनी तेंची समस्या तेंच्यांनी सगळें मांडलेलें आसा. मंत्री रवी नायकान सांगले आसा तेंकां की आमी मुख्यमंत्री हेचे कडेन आपूण उच्चार बी करता आनी तुमकां एपॉयंटमेंट घेता आनी तुमचे 5 जाण आमी वोन ताका मेळया. आनी जलस्रोत खात्याचे जे मंत्री आसा सुभाष शिरोडकर तेजी आपूण एपॉयंटमेंट घेता तेन्ना ताकाय मेळया. तेन्ना 144 जे कलम लायला तेजे संदर्भान आपूण तेंचे कडेन उलयतलो आनी ते जाता जाल्यार काडपाक पळयतलो अशें तेणी रवी नायकान तेंकां सांगलेलें आसा. आनी आज ते एकूच मागणी घेवन बसल्या की आमकां हो बंदारो नाका. जाता आमी स्थानिका कडेन उलयल्ले की बंदारा कारणान आमचो जो उदरनिवार करपाचे जे आमी कितें खुबे आनी हे सगळे काडपाचे आसले ते जे आमकां उदरनिवार पोट वयता आनी आमकां पुराची भिती आसा. गेल्ले 2021 मोठ्या प्रमाणान पूर येवन तेंगेले घरां बुडलेलीं आसलीं, ती भिती तेंच्या मनान आजून कायम आसा. म्हणून हो बंदारो जे कॉन्स्टिट्युएंसी उदक जाय प्रियोळ मतदारसंघान, जे प्रियोळ मतदारसंघान उदक जाय त्या जाग्यार तेणी हो बंदारो हांगचो डायवर्ट थंय करचो आनी आमकां हांगा सेफ दवरुचे अशी तेंची मागणी आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.